आमकां खबर आसा, सॅटर्डे नायटीक एट अरावंड 11:30 हांगा एक इन्सिडंट घडलो की कोणी तरी आमकां म्हाका इन्फॉर्मेशन दिली की हांगा डान्स एक, सॉरी, मसाज पार्लर स्टार्ट जाला म्हणून. सो इमिजिएटली आमी येयले, पुलिसांक फोन केलो, हांवें 112 कंप्लेन रेजिस्टर केली, पिंक फोर्स येयली आनी आमचे कलांगूटचे पीएसआय सिनारी साहेबूय येयले आनी पळोवन आमी भितर गेले. पळय जाल्यार सगळे कस्टमर आसले, सात आठ जाणां गर्ल्स होते, मसाज दिवपाक भितर आसली आनी बॅनरां घातलेली, पोस्टर घातलेले, व्हडले व्हडले, मेनू आसलो, जीपेचे स्कॅनर लायल्लो आनी क्युबिकल्स करून थिंगासर मसाज पार्लर एक स्टार्ट केल्लो इलिगली. सो इमिजिएटली पुलिसांक आमी कळोवन दिलें आनी ते सगळे कंप्लेन रेजिस्टर केले आनी मंडे येवन आयज आमी ते बंद करपाक घातले by serving all the required procedure आमी करपाक घातले. पळय जाल्यार आतां येवन फोन कळटा आमकां की ते ऑलरेडी सील बंद केला म्हणून तेंच्यांनी. But whatever procedure to be followed, that will be done and will be following up with that. आनी दुसरी गजाल म्हणटा ती, we spoke to the owner also, ज्या प्रॉपर्टी कोणाक भाड्याक दिल्या ती. तो म्हणटा आपूण असलो कांय करिना. आतां तो तेणी खंय ती भाड्याक दिल्या ती त्या भाड्यान कोणी घेतल्या ती थर्ड पार्टीक लीज केला खंय म्हणून आमकां ओनरा कडसून कळोन येयला. So whatever that thing is, आमी action which has to be taken, we have already taken आनी it will be implemented. म्हटल्यार तांकां लायसन्स कसलेंच दिवंक ना आनी तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लें, शेनवाराच स्टार्ट केलें आनी शेनवारा रातचेच तेंच्यांनी म्हाका दिसता बंद केला. पूण कितें फायन आनी कितें प्रोसिजर आहा पळय under the Panchayat Raj Act, that will be implemented on to the owner. मातशें खोबरा वाट्याक म्हाका पाठार पडटालो. सो आमच्या वाट्यार आतां हांवें, तुमी पळोवंक शकतात की कसलीच हांव मसाज पार्लर जावं डान्स बाराय तुमकां खबर आसली, म्हाज्या पाठार हांव येवच्या पयलीं तीन चार हांगा ऑपरेट जाताली, ती आमी बंद उडयल्या. आनी मसाज पार्लराक जाल्यार हांव ह्या वाठारान दीत ना आनी आमचो सरपंचूय खंयच कलांगुटाक मसाज पार्लरांक लायसनां दिना आनी he is also totally against all this kind of illegal activities, which you all know. So action which has to be taken, he will take the necessary required action. No illegal activities will be entertained in Khopra Wado. We are going to make it very 100% sure that Khopra Wado will be free of all the illegal activities. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.